ते म्हणटा की तुमचे सजेशन घेवन जे फुडले फातोर्डाचे जे डेव्हलपमेंट आसा ते करपाक आपूण रेडी आसा म्हणटात. तुमचें हाजेर कितें मत आसा? मागीर हांवूच करता न्ही जाल्यार तें. तो म्हणटा की तुमचे सजेशन म्हजें सजेशन कशें आसा, एक गजाल म्हणल्यार म्हजें सजेशन आसा तें शेतकाऱ्यांक ताणें पयलीं आश्वासन दिल्लें की आपूण तांची शेतां परत दितलो म्हणून. 2011 साकून लागिल्लो ती शेतां ताणें पयलीं परती दिवची. ताणें आपूण खूब जाणांक ताणें पयलीं आश्वासन दिल्लें आसा की हाजे कडेन कलेक्टेड बिल्डिंगे कडेन आनी त्याच बरोबर आनी खंय तरी सगळें शेतकारांक सगळ्यांक एकठांय करून, कारण शेवटी शेतकार न्ही तो. शेतकाऱ्यांक फक्त कोण उरल्यात तांकां एक साऱ्याची पोती दिवचे पेक्षा तांची शेतां परती दी. हांवें करूं नाशिल्ली ती. आनी तें हें सजेशन म्हाका ताजें. मात तुमकां हें आसा वांगडा काम करपाक? म्हाका कितें प्रॉब्लेम आसा? म्हाका असो प्रॉब्लेम ना. लोकांचें बरें जावचें, मतदारसंघांतल्यान बरें जावपाक जाय, गोंयचें बरें जावपाक जाय. त्या वेळाचेर जर सजेशन दिवपाक जाय सजेशन दिता. मागीर तातूंत भितर जर प्रोग्रेस जाता, लोकांचो उत्कर्श जाता जाल्यार म्हाका कसलें वायटपण आसता? म्हाका कसलें वायटपण ना. So there is a clashes between right now Congress and Goa Forward. So if suppose Goa Forward comes to the BJP for the alliance, will BJP? सगळे फुडले गजाली आतांच सांगून कशें जातलें तर. प्राप्त परिस्थितींतलो त्या त्या वेळा वयलो तो निर्णय आसतलो. 27 30 येवंक जाय. जालें तातूंत भितर. मात तुमचे सजेशन समज तुमकां तेंको गावलो जाल्यार बरें पडचें ना? पळय, ज्या वेळाचेर जी परिस्थिती आसा त्या परिस्थिती अनुसरून तुवें काम करपाक जाय न्ही. पगीच हांव कित्याक एडवान्सान सगळें पयलींच उलोवं. राजकारण हें म्हजे चिंतपाचेर किंवा ताजेय बी चिंतपाचेर राजकारण जायना न्ही. राजकारण परिस्थितीनुसार जाता. हे तरी 32-35 वर्सां आमीय शिकले. म्हणून लोक बदलतात. एक वेळाचेर बरें आसता तें विसरतात, काम केल्लेय लोक आसतात ते विसरतात. पण तितलें आसतना सुद्दां मनान खंय कटुता आनी राग धरनासतना लोकांचेच शेवटी पर्यंत कल्याण करप. मनोहर पर्रीकर सदांच उलयतना आमकां एक गोश्ट सांगताले की आपण म्हणटालो आपल्याक एक कानमंत्र की पीपल आर अनग्रेटफूल पूण स्टील यू हॅव टू लव देम आनी तांकां आपले करप. दॅट्स वॉट वी हॅव टू. कारण रागार आसा कोण तरी म्हणून ताका राग धरप नासता. ताका घेवन काम करपाकूच आसा न्ही शेवटी कोणाक लागून करता? हांव स्वताच्या हें करपाक न्ही. So you are ready if he comes. राजकारण खंय कितें आसा त्या वेळाची परिस्थितीचे नुसार आसता. त्या वेळाचेर त्या वेळाची परिस्थिती कशी आसता हातूंत सगळें राजकीय गणितां आसतात. ते गणितां करचें पडटा. हांवें काय खंय आजून पसून तर पक्ष बदलूं ना. हांवें पक्षाच्या बद्दल खंय किंतू परंतू आनी खंय क्वेश्चन मार्क करना. सो हांव पक्षाच्या ऑनेस्टीन, लॉयल्टीन किंवा आजून खंय तरी कमी पडलो अशें हांव केन्नाच जावचें ना हाची हांव दखल घेतां. आनी म्हणून चाल चरित्र चेहरा तितलेंच इम्पॉर्टंट आसता. So how you see the new Congress president now has been take over the party? It will damage the BJP in coming elections? फाटलो पूर्व इतिहास पळयलो आनी बाकीचे सगळें आसा तेजे पळोवनूच आमी फुडें वतात न्ही. सो भारतीय जनता पार्टीची लायन आसा ती लायन कितें आसा, आमकां 51% मतां कडेन वचपाक जाय. दॅट्स ऑल. 51% मतां आनी ती 51% मतां आसा ती हांवें खंय तरी मळबान फार मारूं ना. प्रॅक्टिकली जाल्ली आसा. कोण तरी पोस्ट करता किंवा कोण तरी भायर बसून कोण तरी ताजेर कमेंट करता ताजेर आमी वचनात. आमी लोकां कडेन वतात आनी त्या लोकां कडेन वतकीर लोकांचो कल आसा तो कळटा. सो 51% इज नॉट अ डे ड्रीम. 51% हें हाजे पयलीं लोकसभेच्या वेळाचेर जाल्लें आसा. तें विधानसभेन कित्याक जायना? तें करपाक लागून कितें प्रयत्न करपाक जाय? लोकांक कशें एकठांय हाडपाक जाय? आनी पक्षाचे 12 वर्सां आतां आमच्या माननीय नरेंद्र मोदीजीचे कार्यकाळ आसा. कोणाचो तरी फेस लागता आनी तांणी केल्लें काम आनी त्याच बरोबर डबल इंजीन सरकारान डॉक्टर प्रमोद सावंत आसतलो आनी बाकीचे लोकांचे आसतले. आतां पर्यंत केल्लें हें लोकां फुडें पावचें आसता. तें पावूंक जाय. यंग जनरेशन जें आसा हे यंग जनरेशनाची एज जी आसा अंडरलायन 25 ते 30 आसा. 25 ते 30 आसा पळय न्ही एज, तो 25 वर्साचो तन्य रगत सारकी कळ्ळें न्ही.
त्या 25 वर्साच्याक -12 काड, -12 इयर्सची जर काढली जाल्यार तो कितले वर्साचो जालो? 13. म्हणजे ज्या वेळाचेर माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन सुत्रां हातीन घेतिल्ली त्या वेळाचेर तो 13 वर्साचो आशिल्लो. ताका बाबड्याक भुरग्याक ताका तें फाटलें कांयच खबर ना की काँग्रेसीन कितलें लुटलां तें. ताणें फक्त पळयलो तो आमचो कार्यकाळ आनी सो तो पळयतना ताणें फाटलें काँग्रेसचे खंय स्कॅम्स, खंयचे खंयचे घोटाळे, खंयचे कोळसो, खंयचे आनी आमी सुद्दां विचारपाक लागता पळय कितें नांव घेवपाक, हें सगळें ताका कांयच खबर ना. बोफोर्स आनी कितें हें तें कांयच खबर ना. आनी म्हणटकीर ताका तें कितें तरी हिस्ट्री दिसता. ताका खबरूच ना तें कितें समथींग हिस्ट्री. आनी ताका आयचे प्रेजिडेंट हातून दिसतना जें कितें रॉंग आसा तें व्हडलें दिसता. सो त्या वेळाचेर ताका हें सगळें दाखोवन ताका ही स्टडी करप, ताका तातूंत नॉलेज ती ताचे तकलेन घालपाक जाय. कशी काँग्रेसीन इतले फाटल्या हातून भितर देशाची वाट लायिल्ली आसा. आफ्टर इंडिपेंडन्स आयज पर्यंत आमी खंय पावपाक जाय आशिल्लें आनी ताका कारणीभूत कोण आसा, कसो देश हो लुटलो गेलो, कशें सगळें जालें, हें सगळें जर ताका जर कळ्ळें जाल्यार फुडलीं आनी 50 वर्सां भारतीय जनता पार्टीक भविश्य आसा तें घट करपाक हें शिमीट जातलें सारकें. So you mean to say Gen Z generation is with BJP party? डेफिनेटली फक्त तांकां योग्य आसा तें दाखोवन दिवपाक जाय. तें तांकां खबर ना आनी तें कोण दाखयता. आतां समजा म्हज्या घरान आसा, म्हज्या भुरग्यांक आसा जाल्यार हांवें फाटलें सगळें ट्रेडिशनल हिस्ट्री हें कांयच सांगूं ना म्हज्या बापायचें किंवा आनी खंयचें, जाल्यार ताका कशें कळटलें कितें आसा तें. अशें करपाक जाय, तशें करपाक जाय, हें केल्यार अशें आसा, हें आमची चाल रीत, हें तशें आसा. ताका जेन्ना ती फुडें व्हरतलो संस्कृती, कल्चर, ट्रेडिशन सो कॉल्ड, जाल्यार ताका कळटलें. ताका जर तुवें असो सोडून दिलो जाल्यार ताका तें भायर कितें आसा तें बरें दिसतलें न्ही. आनी म्हणून एक दीस असो आयिल्लो आसा म्हणून तो आयज योग आसतलो आनी कितें आसतलें, हें सगळें आमचें ऑर्गेनीक आसतलें, एनवायरमेंटल आसतलें, हें सगळें टप्प्याचेर दीस गव्हर्मेंट, दीस पार्टी इज गोईंग पॉयंट टू पॉयंट टू पॉयंट. आनी म्हणून तें तांकां कळपाक लागलां. ओगीच हे लास्ट 47 इयरान भितर ही पार्टी 14 कोटीचेर पावूं ना. 14 कोटी हातूंतल्यान पडले करता. 14 कोटी करपाक एका रातयान हें न्ही. सो भारतीय जनता पार्टी. So Damu, why this Gen Z generation is doing the protest? कित्या खातीर? सी तुमी खंयच्याय मतदारसंघान वचात, बऱ्यांतलो बरें मनशाचें नांव घेयात. आयज आमी सर्गेस्त भाईचें नांव घेता, ताकाय बीन कितें अनअपोज कितें कोणें सोडला तर एक सेक्शन ऑफ सोसायटींतले एक आसतात न्ही 5,000 6,000. मागीर ते कितें करतात, जेन्ना हे बरें काम करपी आसा बाई एक देशा खातीर, राज्या खातीर, जाल्यार म्हणटकीर 5 जाणी परती एक जाता आनी 6वो कोण तरी तो नेगेटीव जो करपाक वता ताजे अगेन्स्ट जाता, ताका वचून जॉयन जाता. द सेम थिंग इज हॅपनिंग. द बॉर्ड्स देन अक्रॉस सिटींग पीपल अक्रॉस बॉर्डर त्या वटेच्यान खंय आसा, दे आर ऑल्सो इन द सेम लायन. आनी इफ यू फील की मोबायलाचेरच आनी ताजेरच क्रांती जातली जाल्यार गांवांत बशिल्ले लोक आसतले, आमचे राष्ट्र सेविकेचे लोक आसतले आनी ते लोक आसतले, तांची निश्ठा खंय गेली तर ते खंय आसत तांचें कांय ना. दीस इज नॉट नेपाळ, दीस इज नॉट अ बांगलादेश. हांगा ही बुनियाद आसा ती बुनियाद राष्ट्रीय निश्ठेचेर जाल्ली आसा. बुनियाद ही कल्चरली डेवलप जाल्ली आसा, ती रक्तांतल्यान आयिल्ली आसा. ती टीव्ही पळोवन किंवा ती स्क्रिनीचे वयल्यान येवना. Thank you. ओके सर